स्पीकर सर, एक आयचे न्यूजपेपर पळया, हे माधय म्हणटाले स्पीकर सर, कर्नाटकान एक मिनिट स्पीकर सर, एक मिनिट स्पीकर सर, कर्नाटकान वचून थंय पोल मारले. विचारपाचे जर आसत आयजूय म्हाका दिसता क्वेश्चन किंवा मागीर कॉलिंग अटेन्शन ना तो कॉलिंग अटेन्शन बरें आहा स्पीकर सर. हांव इतलेंच मागता मुखेलमंत्री डबल इंजिन सरकार गोमंतक म्हणटा, तरुण भारत म्हणटा, सगळे म्हणून आमी तर ओगी पडले. स्टुडंट म्हणटा स्पीकर सर, question number 1. Speaker, answer as per uploaded on the computer. Speaker sir, our question on the illegal scrapyards in Goa. Speaker sir, we all know that these scrapyards are like ticking bombs. Speaker sir, ani our sarkar, this government is encouraging this, Speaker sir. Speaker sir, ये ते list to get all now here. Now भी काय आय काय नाही. ते ही scrap झाले. बोले काय दिसते पडा. Speaker sir, yes. जे हांवें एक क्वेश्चन विचारलें आनी जे क्वेश्चन मुगेलो पार्ट सी, will the minister or question मुगेलो पार्ट सी चेंज केलो. What was the question? I want a clarification. That the question was seeking information on the methodology adopted by the government to ensure that no danger is caused to human and animal lives, environment and forests during transportation and storage of various inflammable products, hazardous waste, tanks carrying poisonous gases, toxic materials, poisonous chemicals, solutions, etc. by the scrapyard operators in Goa. And the Speaker sir, ये change केले मुगे sub question and he changed it to Kortalim centric केले. कित्या divert केले दुसरे आता divert केले कुंकोडे तरी करपा जाल्ले ये change केले. Anyways, Speaker sir, कालच्या दिसाक एक न्यूज जालो की एक टँकरान RDX येतलो गोंयांत आनी बोवाड जालो. कालच्या दिसाक बोवाड जालो. Then it was decided it was a hoax call. Now Speaker sir, my very specific question to the minister is whether and what is the method adopted by the government to ensure that no danger is caused to human and animal lives and environment during transportation and storage of various inflammable products, hazardous waste, tanks carrying poisonous gases, toxic materials and poisonous chemicals. Is there any mechanism in place for this? Speaker sir, as far as the scrapyard policy is concerned, we are in process actually of formulating the policy for the scrapyards. We have total around 380 scrapyards in north as well as in south. Now the question which you have asked, actually this will be taken care with in the policy which we are So you don't have any methodology? We don't have any policy at right. Okay. Speaker sir, आता जे मंत्रीन उत्तर दिला, जे LAQ that whatever he's saying, I have totaled about say, or सगळो scrap yard गेलो or total into हा Speaker sir. इतले annexure. आता Speaker sir, the LAQ states that, and relying on this data, it is collected and data is provided by the Collector North Goa, Collector South Goa, Directorate of Panchayat, DMA. I want to put it on records because that all these departments, ये सगळे department they are responsible for controlling these illegalities and pollution for this disaster management. Others because sir, it is shocking, the answer दिले that 686 total scrapyard, he's saying is 389. What total you have given is around 699 scrapyards are there all over Goa. Out of which 686 are illegal. And that's because, sir, yes, scrapyard hui operate kodai. The answer says the scrapyards are operating illegally in the Comunidad land,
residential houses and even in residential areas. Speaker sir, the record provided by this government has stated that approximately 1,58,000 square meters of land is illegally occupied by these scrapyards. 1.5 lakh sumar emi occupy kela. But the answer also says that the government is not aware of area occupied by sizable number of scrapyards. म्हणजे government सरकार मान्य करता की 1.5 लाख हा पण हेजा मायजूय जावपाक शकता. मायज म्हणजे कितें 3-4 लाखूय जावपाक शकता. Speaker sir, therefore it is loud and clear that this government, with the use of the entire government machinery, including collector, municipality, panchayat, is promoting scrapyard mafia in Goa, endangering the lives of lakhs of innocent Goans. Speaker sir, फाल्या हे स्क्रॅप यार्डा जे hazardous waste हा तिंगा terrorist activity जावपा ना terrorist activity जातली with these inflammable products, so many all across the states, these activities are taking place. So I want to ask you, Speaker sir, ask the Honorable Minister, ki when the collector North Goa and South Goa have given the data of this illegal HIMO, and they are the responsible people to act on it, when will the authorities take action against these illegalities, and why the government has not acted till date on a single scrapyard? Speaker sir, as per the information submitted by respective collectors, there are total around 380 scrapyards in Goa. North Goa has 117 scrapyards and South Goa has 210 scrapyards, most of which are operating without obtaining any permission from competent authorities. And most of these scrapyards are situated in private properties. Speaker sir, in the year 2000, this was actually in the year 2010, Government of Goa notified a scheme, the Goa Waste Scrap Recycling Unit Scheme 2010, wide notification number 3/25/2010, IND, dated 16/4/2010 through Department of Industries. The scheme was meant to orderly establish the scrapyard in the state of Goa within 2 years. The validity of the said scheme actually expired in 2017. It was basically their job to set up this in the industrial state. So the Trade and Commerce Ministry, sorry, Industry Ministry was responsible. Was responsible from 2010. Okay. Speaker sir, I agree with what the minister says. Just 1 minute. Yeah. Speaker sir, आम्ही स्क्रॅपयार्ड पॉलिसी जी आसा ही फायनलायज करपाक घेतल्या आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन. Speaker sir, Mughal Mandi Ekubara did the answer. I'll come to that. I'll come to that. No, I'll come to that. I'll just give me an assurance. I'm coming to the third supplementary. And Speaker sir, when this what the Manine Mantri Sangta Pade, this issue cropped up in 2008. There was an High Court order. And 2010 and Jenna ek Congressacho Sarkar allo त्यांना एक policy केली. And then the said scheme expired in 2017. 2 वर्षां, Speaker sir, from 2017 to 2019, the because of public backlash, ye alert झाले. And there is currently, Speaker sir, there is no scheme. Yes, scrapyard je hai, Speaker sir, आज illegally they are occupying this place. Whether the government, Speaker sir, will you act against these illegal scrapyards, or will you relocate them? Trade zone korpa jay म्हणून एक High Courtan आदेश दिल्लो. Have you seen the places where you will relocate them? When will this happen? ओ आमी देवाको मागून रावपाचें की केन्ना जाल्यार एक डेंजर हिंगा जातलें. Speaker sir, हें कितें चल्लां? कांय कोऑर्डिनेशन ना, हो सगळो गोलमाल चल्ला. मुख्यमंत्रीन सांगचे टाइम फ्रेम आपूण हे टायमा भितर ही पॉलिसी सांगतलो म्हणून, ओ ना जाल्यार हे इलिगल स्क्रॅप यार्ड आहा ते डिमॉलिश करतलो म्हणून. Speaker sir, subsequently, after this scheme basically expired as far as the Industries Department is concerned, subsequently the Government of Goa, via Order 3/25/10 IND 92, dated 22/2019, has appointed the Goa Waste Management Corporation as the nodal agency for the purpose of relocating of scrapyards in the state of Goa by either formulating a new scheme or by modifying the earlier notified scheme and all the matters related thereafter.
From 2019, you are with the policy that GSW is doing, your Goa solid waste management. Yes. When will this happen? Now see, after When? that, we had written a letter, prerequisite to formulate a statewide scrap yard policies in a baseline data guidelines from the Goa State Pollution Control Board. Hence, GWMC has requested the Goa State Pollution Control Board to formulate the necessary guidelines, while letter GWMC stroke tech 163 stroke 2021 stroke 656 dated 14/8/2010 and wide reminder letter dated 23 stroke 9/2020 and 6 stroke 1/23. GWMC is awaiting reply from the Goa State Pollution Control Board. Speaker sir, Mantri सांगता की ये scrapyard illegal है म्हणून. They want to act. This is a matter of sending a letter from one department to another department. ही letter हुई दाटाय Speaker sir. Spaceak दाटाय. केन्ना हे जातले केन्ना हेजो हे स्क्रॅप यार्ड तुमी रेग्युलरायज कोतले इलिगलू सोडले केसले where this hazardous waste is lying it is a ticking bomb. Speaker sir, first and foremost, as far as this policy is concerned, this policy will be framed within 3 months' time. 3 months. Within 3 months' time. The So you all will relocate them. Have you all identified any land? I have spoken to the IDC basically for them to identify a land in all the 12 talukas, especially for setting up this as far as scrap yards are concerned. Now we are in a process. We will be following up with as far as the Industrial Development Corporation is concerned, and we said that minimum land basically for each scrap yard should be an area of 2,000 square meters. No, So that will be one of the in the policy that will be formulated. Because sir, Mantri agrees that there's a policy that needs to come. I need an answer from the Honorable Chief Minister. When? Which areas? He said that they have asked to identify areas. Yeah, area high in the 12 talukas. IDC is involved. Pollution Control Board, he says, is involved. Goa Solid Waste Management is involved. Mukhyamantri guide sangche, he said 3 months. 3 months policy will be out. But so for 1 year now, till the policy comes, will he? Till the policy comes, Speaker sir, will he? पयलीं सांगता हांव स्पीकर सर आमी बजेट स्पीचीन हांवें अनाउन्स केला की पयले फावटी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पॉलिसी आमी हाडटा म्हणून आनी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट पॉलिसी आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाच्यान ऑलरेडी ड्राफ्ट केल्या केली पॉलिसी आनी तिचें काम सुरवात आसा तेणी जो दुसरो प्रश्न विचारलो इल्लिगल आसात गेली 20-25 वर्सां जाली इल्लिगल आसा ना म्हणना आमी पयले फावटी तेंचेर एक्शन घेवपाक सुरवात जाल्या पयले फावटी आमचे आयदर GST डिपार्टमेंट आनी कलेक्टर आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या तिगांय कडल्यान सगळ्या जाणांक नोटिसी गेल्या जितकी आतां तेणी 380 म्हटले पळय न्ही 380 जाणांक नोटिसी गेल्यो म्हणजे GSTच्यो गेल्यो परत कलेक्टरा कडल्यान गेल्यो आमच्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडल्यान गेल्यो तेच्यांनी इल्लिगल यूज आतां हे कोणी केलां म्हाका सांग हे सरकारान करून हांव म्हणटा गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस हांव 20 वर्सां फाटल्या सरकाराकूय दोश दिना हे सुरवात जाता आसतना कन्सर्न कम्युनिटीजांनी केलें किंवा कन्सर्न कोण लँड ओनर आहा पळय न्ही जेंच्यांनी ताका जागा दिता हांगासल्यान सुरवात जाल्ली आसा जेंच्यांनी कोणी तरी जागा दिली मुखेलमंत्रीन स्पीकर सर इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट टायम टू टायम हांव म्हणटा ऑफकोर्स त्याच खातीर म्हणटा इट इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द गव्हर्मेंट म्हणून तर आमी स्क्रॅपयार्ड आमच्या लक्षात येयल्या उपरांत स्क्रॅपयार्ड पॉलिसी करपाक त्या खातीर घेतले आमी आनी त्या खातीर जे इल्लिगल करता ताका नोटिसीस इश्यू सुरवात केल्या तुवें म्हणटाचे पळय न्ही रेजिडेन्शियल एरियेन आतां ती पूर्ण सगळीच बंद करपाक जाय IDC एरियेन ती शिफ्ट जावपाक जाय IDC तांकां जागा लोकेट करपाक जाय अदरवायज इंडस्ट्रियल झोन जर प्रायवेट सेक्टरांत लँड आसा इंडस्ट्रियल झोन घेवन तेच्यांनी रिसायकलींग सुरवात करपाक जाय स्टोर करून दवरपाक न्हू मोठ्या प्रमाणात जे स्टोर करून दवरला ते स्टोर करून दवरपाक न्ही आनी बाकीचे सगळे कितले म्हयने लागतले जावपाक पॉलिसी जी आहा पळय न्ही पॉलिसी तांणी म्हटल्या त्या प्रमाणे 3 म्हयन्यांनी पॉलिसी जातली And as far as setting when will up they be relocated पळय 3 म्हयन्यान पॉलिसी जाल्या उपरांत आमी स्टेप बाय स्टेप तांकां आतांच नोटिसी धाडल्या तेंच्यांनी एक तर प्रायवेट इंडस्ट्रियल लँड पळोवची अदरवायज तेंच्यांनी IDC कडेन एप्रोच करून लँड घेवच्यो आनी ताका रिलोकेट करपाक आमी सुरवात करता श्री विजय सरदेसाय मुख्यमंत्र्यान म्हणलें की इल्लिगल आशिल्लीं इतल्या वर्सां पूण एक फॅक्ट आहा की जेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन नाशिल्लें तेन्ना हेंय बी स्क्रॅप कलेक्ट जाता तें सॉलिड वेस्टूच आशिल्लें एंड दे हॅव ऑल्सो दॅट वे डन सर्वीस
to the state to collect that solid waste. Speaker sir, म्हज्या मतदारसंघात एक 20 स्क्रॅप यार्डां आहा आनी ही 20 स्क्रॅप यार्डां प्रायवेट जमनीन आहा. ती अशी एनक्रोच जमीन न्ही ती. आतां स्पीकर सर कितें आहा, डिमांड मुख्यमंत्र्यान सांगला की एक पॉलिसी केल्या. पॉलिसी म्हणटा की इंडस्ट्रियल इस्टेटीन ती रेजिडेन्शियल एरियांतल्यान शिफ्ट जातली. आमकां स्पीकर सर फकत एकूच जाय की पॉलिसी करून फावना. आज मंत्री कितें म्हणटा की IDC इज गोइंग टू गिव द प्लॉट्स. IDC चेअरमॅनान म्हणिल्लें आहा हाजे पयलीं की 15 लाख स्क्वेअर मिटर IDC कडेन वेकंट जमीन आहा. 15 लाख स्क्वेअर मिटर स्पीकर सर. ही आहा कितें 350 स्क्रॅप यार्डां. 350 स्क्रॅप यार्डां घालपाक तांचे कडेन जमीन आहा. पूण जर जमीन अलॉट करपाक टायम वता. आतां मुखेलमंत्र्यान कितें म्हणलें की तांणी येवचें. ते कशे येतले? ते एकलो येतलो 2-2 हजार स्क्वेअर मिटरा खातीर. 2-2 हजार मिटरांक तुमी तांकां एंटरटेन करचे ना. तांचें कांय असोसिएशन ना की आमी सगळे 351 जात ते. म्हणून स्पीकर सर, नोडल एजन्सी म्हणून जी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्या, ह्या नोडल एजन्सीक IDCचे प्लॉट अलॉट करपाक रायट ना. IDC घेतल्यान न्हिदतले. सो स्पीकर सर, आज आमकां अश्युरन्स जाय की पॉलिसी तूं 3 म्हयन्यांत करूच, पूण ह्या वर्सान एटलिस्ट साश्टी खातीर हे प्लॉट, हे इंडस्ट्रियल इस्टेटीन, सांग्या खातीर हे प्लॉट, मर्मुगांवा खातीर हे प्लॉट, हे वर्सान तरी तुमी हें करात. दॅट एश्युरन्स एटलीस्ट यू गिव अस, एटलीस्ट इन दीस इयर. Because that's the reason we have spoken to, as far as I have spoken to chairman. I have spoken to the chairman of IDC. We want to basically we want to basically have these in all the 12 talukas. In all the 12 talukas, because if someone is having, say in Mirchis, someone is having a scrapyard, he cannot shift it to Sangay. So basically, we will be having separate this thing in 12 in all these 12 talukas. Land, as far as land is, whether he has got the land and all, we will be sitting down with him. But as far as allotment of the land will be done by IDC. As far as the policy to framing of the policy and thereafter will be this thing, they'll have to take permission, all those things from waste management. Because sir, जे opposition leaderan म्हणला की डेंजर आहा, वो डेंजर आसा. आमच्या हातूंनी ब्लास्ट जाल्लो. ह्या वर्सा जाला, 10 वर्सां पयलीं जाल्लो. बिग ब्लास्ट, लोक मेल्या. So the concern is correct, but speaker sir, कितें जाता, पॉलिसी केली म्हणून सोल्युशन मेळना. इम्प्लिमेंटेशन पॉलिसीचे हे वर्सान जावचें, हे आमकां इन्शुरन्स दिया. इतलेंच हे वर्सान. Cruz Silva. More than 37 scrap yards are private. जे घर बांदपाक प्लॉट घेतलो, घर बांदला आनी थिंगा सगळे स्क्रॅप यार्ड्स केलो. आतां थिंगा 2014 इन्स्पेक्शन जाल्लें एज पर गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डान. ताचे फाटल्यान 2015 एक नोटीस धाडलो कलेक्टराक, ह्यो स्क्रॅप यार्ड बंद कर म्हूण. तेन्नासून अजून पासून ते तशेच आहाय. आतां यूथ कितें फकत ते पॉलिसी ना म्हणून. हांव म्हाका तांकां एश्युरन्स दिलो विथीन 3 months पॉलिसी जात बेगीन जावची आनी ती इम्प्लिमेंट करची म्हणून, आनी हे स्क्रॅप यार्ड सगळे भायर काडची म्हणून. Yes, Viresh Borkar. स्पीकर सर, गेल्या त्या असेंब्ली सेशनान सीएमान सांगलेलें की स्क्रॅप यार्ड्स रेग्युलायज जातली म्हणून. तुम्ही पळयलां आसतलें गोंयभरान जी स्क्रॅप यार्ड आसा ती शेतांनी, भाटांनी, दोंगराचेर जावं वॉटर बॉडीजाक टच जावन आसा. आनी ही जी स्क्रॅप यार्ड्स आसा तितून कितलेशे आमचे गोवा गव्हर्मेंटाचे जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे जे लॉज आसा ते ब्रेक करून बेजीक क्वेश्चन सांगता स्पीकर सर, हे ब्रेक करून ही स्क्रॅप यार्डां सगळे कडेन आसा. आनी तुमकां सांगूंक सोदता स्पीकर सर, हेका लागून जो सरकारा कडल्यान एक लॉ येवपाक जाय तो कांय येयल्लो ना. स्पीकर सर, हितून प्रश्न विचारता स्पीकर सर, आमी कितल्योश्यो कंप्लेनीज घातलेल्यो, मात तेजेर आजून पर्यंत एक्शन कांय स्पीकर सर, NGTची ऑर्डर आसा, NGT ऑर्डर आसा, हांव टेबल करता ही NGT ऑर्डर आनी ह्यो कंप्लेन्स टेबल करता. स्पीकर सर उलोवंक तरी दी. प्रश्न विचार. स्पीकर सर, जे बांगलादेशी पासून ह्या स्क्रॅप यार्डांनी गावले, पूण आमकां एश्युरन्स जाय की केन्ना पर्यंत. गेले ते फावट तशेंच आनीक मिनिस्टरान एश्युरन्स दिले की 3 म्हयन्या भितर गोवन्स वर्सीस नॉन गोवन्स ते डेटा दितलो. मात हेका कितले तेंपा भितर जे झोनिंग आसा ती केन्ना पर्यंत मेळटली? ठीक आहे सर, आम्ही मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे 3 महिन्या भितर पॉलिसी करता आणि IDC कडल्यान लँड अलॉटमेंट करून घेता. ताज्या व्यतिरिक्त इंडस्ट्रियल प्लॉट प्रायवेट कोणाचो जर आसत
आनी ते दिता आसत तेंय प्रोविजन करता इंडस्ट्रियल लँड अपार्ट जर भायर आसत ती यूज करूं येता आनी स्टेप बाय स्टेप मेन ज्यो रेजिडेन्शियल एरियेन आसा तांकां पयलीं भायर काडटा अशा पद्दतीन आनी सगळ्यो म्हणजे आनी त्या पॉलिसींत बाकीचे सगळे हॅजार्डस वेस्ट पासून ते बाकीचे कॅमिकल वेस्ट पर्यंत सगळ्या अशा पद्दतीचे वेस्ट कशे पद्दतीन ट्रीट करपाचे पळय न्ही ताजेर आमी ठरयता बट एक गजाल आमी एप्रिशिएट करपाक जाय गोंय हे पयलें राज्य आसा की सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट वन ऑफ द बेस्ट प्लांट इन सालिगांव बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट वन ऑफ द बेस्ट प्लांट इन कुणय म्हाका दिसता बऱ्याचशा आमदारांनी पळोवंक ना की गोंय सारकेलो इंडियन बेस्ट प्लांट बायोमेडिकल वेस्ट प्लांट पळोवंक ना आसत जाल्यार मुद्दामून पळोवन घेवचो आज कितलेशेच जाण बायोमेडिकल वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट पळोवपाक येता दुसरो प्लांट आमचो आतां काकोडा जो आसा सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट तो जाता म्हणजे गोंय पुराय देशांत वेस्ट मॅनेजमेंटात ट्रीट करपा खातीर एक नंबरचें राज्य एट प्रेझेंट आसा नो डावट आमकां बाकीचे सगळे हेजे जे आसा पळय न्हू स्क्रॅप यार्ड आनी हेच्या भितर डील करपाक जाय ते आमी 100% डील करता फुडल्या वर्सभराच्या भितर स्टेप बाय स्टेप आमच्या सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन अलॉंग वीथ ऑल गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट हाज्या बरोबर डील करपाची तयारी आसा. इट इज नेसेसरी सेक्युरिटी जावन ते कितें आसपाक इवन कॅमराज आसपाक कित्याक ते रातयांत वाडटाय आनी रातयांत कितें कोत्ताय मग सेकंड थिंग एसोसिएशनाकूय कॉन्फिडन्साक घेवपाक मातशी गरज आहा हाजेर चर्चा एसोसिएशन म्हाका दिसता खूब जाली. आमी ताका सगळी सेक्युरिटी प्रिकॉशन्स कितें घेवपाक जाय तितकी घेता ड्राफ्ट पॉलिसीन सगळें घालता ऑलरेडी ड्राफ्ट रेडी करप स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2A. स्टार्ट क्वेश्चन 2A. हाजेर चर्चा खूब जाली आसा. चर्चा खूब जाली आसा. कॉल केलो येस existing scrapyards and explosion जावचे न्हू म्हणून what measures Yes. are going to be taken in these 3 months explosion जावचे न्हू म्हणून existing scrapyards and what measures are taken in place. बसून घ्या. येस. You have come out with a registered vehicle scrapping policy of Goa, which has already been enforced. For that, you require scrapyard. How do you operate it without having these scrapyards in place? That is the reason, Speaker एकच sir. मिनिट, एकच That is common no, आसा. Speaker sir, that is the reason we said answer land मेळटा, common answer. basically will be identified by by IDC. The moment the land is now, even if there are vacant plots in IDC, in any of the IDC industrial states, we will try to basically set up there. As far as to set up these scrap yards are concerned, we said that in every taluka, basically one scrap yard, as far as the industrial state, we will make one. हाजेर चर्चा How do people register if you don't have the land? Registering what happened once you allotted the plot, registration they will have to do through to waste management department. लास्ट क्वेश्चन तुजो. स्पीकर सर, वी आर हॅपी दॅट आमगे मिनिस्टरान ती फॉर्मुलेट कोत म्हळ्यार पॉलिसी. आतां तशेंच आमी एश्युरन्स दिला दॅट ऑल द तालुकाज वील हॅव इट्स ओन स्क्रॅप यार्ड एरिया. म्हणजे एकूच प्रश्न आहा स्पीकर सर की हे आनीक IPB भाशेन जावचें न्हू म्हूण कित्याक आळे आनी लोकल बॉडीचेर एरियाचेर थापले द पीपल आतां आमकां IDC एकूच जमीन आहा थिंग तरी आनी स्क्रॅप यार्ड घाले इशू जातलो दॅट हॅज टू बी टेकन लोकल बॉडी हॅज टू बी टेकन इनटू कॉन्फिडन्स. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 2A. ते आमकां जायना आळे आनी तुवें ती स्क्रॅप यार्ड घाले ते जावपाय ना लोकल बॉडी हॅज टू बी टेकन इनटू कॉन्फिडन्स. डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. Will be in industrial state only. नंबर 2. स्पीकर सर म्हजो क्वेश्चन 2A. 2A. तू सुटलो काय ना तुका तू वाट पळय उलोवपाक Sir, provided in the computer sheet. Computer sheet. Answer. Okay. पुढे सांग. स्पीकर सर हांगा जे म्हाका आन्सरां दिला ताचेरच उलयता. सगळे जर फिगर दाखयले जाल्यार आमी जो शेतकऱ्यांक सपोर्ट प्रायस दिता हांव नकळो तो प्रायस करेक्ट आसा काय रॉंग आसा पूण डे बाय डे टेबलान दिल्ले आसा हे शेतकरी जे आमचे भाव आसात ते कमी शेतकरी जायत आसात. म्हाका एक प्रश्न विचारपाक जाय. पोरूं जे सेव ऑयल कॅम्पेन जाल्ली श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात सरकारान ताचेर कितले पयशे मोडलेले? मिनिस्टर सेव ऑयल कंपनीचे. मिनिस्टर. तो कित्याक आसतलो? Good question. मंत्री उबी रावन आन्सर दियात. मंत्री
ओके मंत्री महाशय पोरू स्पीकर सर पोरू सर सांग पोरू सेव्ह ऑयल प्रश्न असा स्पीकर सर सेव्ह सॉइल मिनिस्टर फॉर अग्रिकल्चर प्लीज टू स्टेट द सपोर्ट प्राइस एक मिनिट आणि खंयचो प्रश्न विचारता कशें जाता स्पीकर सर स्पीकर सपोर्ट प्राइसाचो विचारता स्पीकर सर वी शुड स्टिक टू It दॅट is पॉइंट connected to soil. It is connected to agriculture. Speaker, sir. Agriculture connect आहात Safe soil म्हणजे पॉय म्हणलं जायना स्पीकर सर It is connected. सर ते पॉय म्हणलं जायना It is connected to प्रश्न safe आता soil. ते प्रश्न विचार सुनियात मागीर फाल्यां विचारता लग्न जालां तर कोण आणि कोण विचारतालो स्पीकर सर तेजो जायना प्रश्न जो आसा त्या प्रश्नाचेर उत्तर घालपाक जाय तेका जर आनी कितें वचपा परतून प्रश्न घालपाक जाय आनी फुडल्या एसेंब्लीन हो मागीर स्पीकर सर त्यांनी क्लियर कट तुम्ही एग्रीकल्चर रिलेटेड प्रोग्राम्स किती घेतले असो घातलेलो आणि हो विचारलेलो हांव समजू शकतालो दिस इज क्लियर कट सपोर्ट प्रायजाचेर हा स्पीकर सर स्पीकर सर ना स्पीकर सर दुसरो प्रश्न दुसरो प्रश्न विचारा तुमचो सेव्ह ऑयल तुमचो दुसरो प्रश्न विचारा सर स्पीकर सर वेट ऑइलचो कार्यक्रमच जावना सेव्ह ऑइलचेर खंय कार्यक्रम सेव्ह सॉइल नाही दुसरो प्रश्न विचारा तुमचो म्हजो राव एक मिनिट पोरू न्ही कित्याक विचारलो प्रश्न ते सांगता पोरू आमच्याकडे पॅडी क्रॉप कंपेन्सेशनाक 85 फार्मरांनी एप्लाय केल्ले आणि तांकां फंड्स दिवंक ना कित्याक फंड्स दिवंक ना तर फंड्स ना म्हणून आता आमच्याकडे ते इव्हेंट करपाक पयशे आशिल्ले आणि हे बाबडे गरीब शेतकरी मनीस कसो आसता ताचो व्हडलो बँक बॅलन्स नासता ताका जे आज कितें मेळटा ते फाल्यां चलता आमी जर तांकां कंपेन्सेशन दिना जाल्यार ते कशें करतले आमदार तुमकां कितें प्रश्न कितें जाय म्हाका इतलेंच विचारूंक जाय तांचे कंपेन्सेशन कित्याक पोरू दिवंक ना अच्छा तो म्हजो मंत्री- प्रश्न आसा मंत्री आन्सर दियात कितें म्हणटा साहेब डॉक्टर उलय सर परत एकदा तुम्ही प्रश्न विचारा पळय आतां ना कितें म्हणणें कितें सॉरी तूं भलतें विचारता ना सर पोरू कंपेन्सेशन शेतकऱ्यांक कित्याक दिवंक ना 85 शेतकऱ्यांनी हे केल्ले एप्लाय केल्ले कंपेन्सेशनाक आणि तुम्ही ते उत्तरान दिला फंड्स ना म्हणून माझो एकूच प्रश्न असा शेतकऱ्यांचो फंड आणि खंय डायवर्ट करू नाकात ना. तांचे कंपेन्सेशन टाइम टू टाइम दियात तांकां खूप गरजेचे असता ते ना आमचो सरकार आज पळय आसा केंद्राक आनी हांगा शेतकऱ्यां साठी आसा आनी आमी तेंचे कांय ना मातशें डिले जालें जायत आमी तांकां दिता आनी सगळे प्रायस हांगा आमी तांकां सबसिडी हे ते सगळे आमी तांकां दिता शेतकऱ्यांक आनी तूं शेतकऱ्यां लागून झगडटा म्हाकाय खबर आसा म्हण आमी झगडटा म्हण आमी तांकां आमी दिता आनी सरकार कडेन पयशे खूब आसा बजेटा लागून मारले उरलेले आमकां येयले आतां पयशे सगळ्यांक दितले दोतोर तुमचो तिसरो प्रश्न स्पीकर सर म्हजो दुसरो प्रश्न मिनिस्टरान तिसरो प्रश्न ना स्पीकर सर पहिला प्रश्न त्यांनी कन्फ्युजन मिनिस्टरान आत्ता कितें सांगला की सरकार शेतकऱ्या खातीर एकूच मिनिट 85 केसी ज्यो आशिल्ल्यो पळय न्ही ह्यो लेट आयिल्ल्यो त्या खातीर तांचे उरल्या विदीन 2 विकाच्या भितर तांचे पयशे जे आहा ते रिपेमेंट करता आमी 85 केसीस पर्टिक्युलरली ह्यो आमकां रिसिव्ड एप्लिकेशन लेट जाल्ली तेंची अच्छा सर स्पीकर सर हांगा उत्तर दिला फंड एक्झॉस्टेड म्हणून उत्तर दिल्ले स्पीकर सर म्हणून हो प्रश्न काढलेलो आसा सर त्या फायनान्शियल इयराचो त्या फायनान्शियल इयराचो मागीर लेट आयले न्ही आतां केसीस मागीर आयल्या त्यो स्पीकर सर आत्ता मिनिस्टरान म्हटलां कितें की आमी शेतकऱ्या खातीर इतले करता सरकार करता सगळे पूण जर ते तांच्यांनीच फिगर दिल्ले आसा नंबर ऑफ फार्मर्स जे करता हो डे बाय डे हो नंबर कमी जाता स्पीकर सर हांव सिरियस आसा की खरेंच गोव्यान शेतीक लोक वचनात हांव तुमकां ग्रावंड रियलिटी सांगता तुमी वचून ग्रावंडार पळयात खंय तरी प्रॉब्लेम आसा तुमी सिस्टमीन तुमचे प्रॉब्लेम आसा कंपेन्सेशनान प्रॉब्लेम आसा नाजाल्यार आनी बाबडे हे फार्मर अशे आसा दे आर एफेक्टेड विथ ऑल द नॅचरल मान्य सदस्य तुका प्रश्न कितें अपेक्षीत आसा म्हाका हाचेर सरकारान कितें उपाय काडला येस डिपार्टमेंटान कितें उपाय काडला हेव दे म्हणजे कितें पॉलिसी एडॉप्ट करतले चेंज करतले सांगले बरोबर आसा पूण आतां शेती करपा लोक एडवान्स खूब लोक येतात आतां भुरगे आमी पयलीं एप्लिकेशन मागली 30 भुरग्यांक ट्रेनींग दिवपाक आयले 62 मागीर आमी तांकां 2 ट्रेनींग दिवपाक सुरवात शेती खातीर भुरगे येतात ना म्हण तो म्हणटा पयस वयता कोण पयस वचना सगळे येतात आनी सगळे आमी कितें मदत करपाची आमी सगळे जे शॉर्ट प्रायस बाकीचे सगळे तरेचे आमी तांकां दिता
म्हणजे तो प्रश्न शेती पयस वचपाक करना भुरगीं येतात आनी आतां ग्रेज्युएट पोस्ट ग्रेज्युएट भुरगीं येतात शेतीक आनी आमी तांकां एनकरेज करता. श्री विजय स्पीकर सरदेसाय. सर स्पीकर सर हांव ताका एक ऍड करता. आमी तेकाच लागून नवीन एग्रीकल्चर कॉलेज जी स्वता एग्रीकल्चर मिनिस्ट्रान इनिशिएटिव्ह घेवन एग्रीकल्चर कॉलेज सुरवात केली जेणे करून एवरी इयर आतां 60 भुरगे गव्हर्मेंटाच्या एग्रीकल्चर कॉलेजीक ऍडमिशन घेता. इन फ्युचर न्यू टॅक्नोलॉजी वापरून एग्रीकल्चर करपा खातीर ते घेता. दुसरी गजाल रिसेंटली मार्मागोवा तालुक्यांत एग्रीकल्चरचें ऑफिस नाशिल्लें ZDO ऑफिस आमी मार्मागोवा तालुक्यान ओपन केलें. म्हणजे गव्हर्मेंट इज प्रमोटींग मॅक्झिमम एग्रीकल्चर कशें जावचें. आमी इंटिग्रेटेड एग्रीकल्चरची पॉलिसी काडली. सबसिडी जाल्योच बट ताज्या भायर सुद्दां अशा पद्दतीन जो सपोर्ट दिवपाक जाय तो सगळ्या पद्दतीचो सपोर्ट सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ आवर एग्रीकल्चर मिनिस्टर वा प्रवीण नाईक हांच्या सकयल सगळो सपोर्ट सातत्यांत करता. लोकांची मानसिकता बदलपाक सुद्दां तुमी जें म्हटलें ते लोकांची मानसिकता बदलपाक जाय. ती मानसिकता बदलता आमी जो हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जे क्रॉप करता तितके हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन आमी विकतूय घेता. सपोर्ट प्रायस वाडयलो म्हणजे सरकारान आनी हाज्या व्यतिरिक्तूय जर कितें करपाक जाय आसत जाल्यार तुमी सजेशन दिवचें. आमी रेडी आसा करपा खातीर. स्पीकर सर एकच प्रश्न लास्ट. विजयाक उलोवन एग्रीकल्चरिस्ट पळय स्पीकर सर whether any separate assured price is given for organic farmers or are they supported only with the scheme Param Pragat Krishi Vikas Yojana आणि कितलो तांचो हे कितली दिला स्कीम and has this number has increased of the farmers मंत्री महाशय. ऑर्गॅनिक फार्मिंगाक फार्मर्स वाडला कितली स्कीम दिला ताका कितले फंड्स दिला. तसो तो एक प्रश्न विचारूंकूच ना. सप्लिमेंटरी अरे पूण सप्लिमेंटरी हे इन्फॉर्मेशन दुसरी घेवची पडटा. स्पीकर सर जय सरदेसाय. वन मिनिट जय सरदेसाय. स्पीकर सर जय सरदेसाय. मंत्र्यान जे उलयला ताजेरूच विचारता हांव भायर ना कांयच. स्पीकर सर मंत्र्यान म्हणलें की रश मंत्र्यान म्हणलें स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट फार्मरा खातीर आसा. स्टेट गव्हर्मेंट नॅशनल गव्हर्मेंट एग्रीकल्चर सबसिडी ती दिता शेतकऱ्यांक ती 2% ऑफ द GDP आहा कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार. म्हळ्यार इंडियेचो GDP आहा तातूंत 2% एग्रीकल्चर फार्मरांक सबसिडी मेळटा. गोंयांत तुवें सबसिडी दिल्या 0.064% म्हळ्यार कितें 64 आउट ऑफ 1000%. स्पीकर सर म्हळ्यार कुस्कूट सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता 2% तूं दिता 0.064 0.64 पसून न्ही 0.064 म्हळ्यार तूं कांय सबसिडी दित ना. स्पीकर सर हें एक जालें. दुसरें म्हणल्यार हे वर्सा आमी इयर ऑफ द मिलेट्स म्हणटात. आमी प्रायम मिनिस्टर पॉप्युलरायज करता इयर ऑफ द मिलेट्स. स्पीकर सर इयर ऑफ द मिलेट्साक अश्युअर्ड प्रायस तुमी कांयच दिवंक ना. सामको झिरो आहा. लेस सगळ्यान लेस अश्युअर्ड प्रायस गोंयांत आहा. आनी स्पीकर सर ताणें सेफ सॉयल म्हणला म्हणून हांव एक उगीच विचारता तुमी 3,25,00,000 रुपया म्हणले कित्याचेर सेफ सॉयलाचेर म्हळ्यार 2,70,000 रुपया एक मिनटाक म्हणले तुवें. थंय मोडटा आनी तुवें सबसिडी दिना. प्रश्नच ना न्ही तो. प्रश्न म्हजो स्पीकर सर सबसिडी लिंक सबसिडी तो म्हणटा सबसिडी दिता खंय दिता दाखय म्हाका. फिगर म्हजे आहा पळय तुज्याच आन्सरान दिल्ले 0.06% जाता. स्पीकर सर सेफ सॉयल हे बी गरजेचें आसा. सेफ सॉयलाक लागून आमी जर पयशे दिले सरकारान जाल्यार कांय नजो. सेफ सॉयल म्हणजे आमी सगळे लोकांक जागृत करतात जी शेतीची जमीन आसा ती सेफ करात म्हणजे बरी करात तेजें उत्पन्न करात सगळे तरेचें आनी तुमी सांगता तशें उत्पन्न करपाचें तें. सबसिडी कित्याक दिना. सबसिडी दिली तुवें 0.064% दिता. सबसिडी सगळ्यांक कमी आहा सगळ्यान. सगळ्यांक दिता. देश दिता 2% तूं दिता 0.064. तो फिगर तुजोच म्हजो न्ही. तुज्या आन्सरान दिला तो. पण सबसिडी दिवय शेतकऱ्यांक आमी शेतकऱ्यां खातीर. स्पीकर सर म्हजे कडेन इन्फॉर्मेशन आहा की सांग्यार सांगला की हें धाडनाका फायली धाडनाकात म्हणून सबसिडीच्यो कित्याक पयशे ना म्हणून. स्पीकर सर डिपार्टमेंटान सांगिल्लें आहा. कित्याक करचें. आमी कोणाकच सांगू ना की सबसिडी खातीर. स्पीकर सर मुद्दो सादो इव्हेंट करपाक पयशे आहा सबसिडी दिवपाक ना. सबसिडी सगळ्यांक माहिती दिता जी पर्सेंटेज काडून माहिती दिता पळय न्ही इट इज रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता तो. रॉंग. ओके मान्य मंत्री बसून घ्यात.
आमी स्पीकर सर म्हाका दिसता आतां पर्यंत ज्यांच्यांनी एप्लाय केल्या अशे हार्डली कोणूय शेतकरी उरले आसतले की जेंकां आमी सबसिडी दिनासतना उरल्या उदक म्हणटा तश्यो 85 केसीस उरल्या फाटल्या वर्साच्यो जे सबसिडी खातीर एप्लाय करता तांकां सगळ्या जाणांक फक्त 85 केसीस उरल्या तुवें जी पर्सेंटेज काडून जे सांगले पळय तुका हांवें तुजे फिगर सांगले न्ही तुजे फिगर सांगल्यार तुका लज जातली स्पीकर सर तुजेच फिगर सांगल्यार स्पीकर सर नॉर्थ गोवान 14 फार्मरांची सबसिडी उरल्या साऊथ गोवान 476 फार्मरांची उरल्या एंडिंग 2.5 करोड स्पीकर सर ज्यो केसीस लेट जाल्या तेंचीच सबसिडी दिवपाची उरल्या अदरवायज 100% सबसिडी स्पीकर सर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आमचे दिता शुगर केना खातीर जर फाटले फावटी जी दिल्या पळय न्हू ती देशान आनी खंयसरूच दिवंक ना आमी जी दिल्या तितकी खंयसरूच दिवंक ना फाटल्या 2 वर्सांक ती जाली रे आता मिलेट्स काय खातीर बाकीचे तो जे सांगता पळय न्हू स्पीकर सर तेंच्यांनी जितके फार्मर्स सबसिडी खातीर एप्लाय करता म्हाका दिसता अजुनूय बी तेंच्यांनी जर कोणी एप्लाय करूंक ना आसत जाल्यार तेंच्यांनी करचें सरकार सबसिडी दिवपाक तयार आसा येस अलेक्स लॉरेन्स स्पीकर सर बाब विजयान म्हणलां की 0.6% ऑफ द GDP 0.06% ते व्हडले GDP बी फिगर नाकाय ते व्हडले GDP नाका बाब विजया गेले आमकां शेतकारांक कितें जाय तूं कितले प्रायस दितलो तेणें उल्लेख केला की बाब चंद्रकांत शेट्टीन उल्लेख केला की तो म्हणपाक लागलो की ऑर्गेनीक फार्मिंगाक कितले दितलो सो मुगे एकूच रिक्वेस्ट आहा मिनिस्टराक सपोर्ट प्रायस एश्युअर्ड प्रायस वाडय मिलेट्स न्ही सगल्यांत इवन भेंडे सगल्यांक जाय इवन आमगे लोकल शेतकार जे कोत्ताय तेंक पासून इन्क्रीज करूंक जाय आतां रायस एश्युअर जाला रायस सावथा रायसा लेट मेळ्ळ्या कित्याक नोटिफाय लेट जाल्या आनी रेमिटन्स लेट जाल म्हूण शेतकारां मेळना शेतकारां मेळटलें सेकंड थिंग स्पीकर सर वन पॉयंट आतां शेतां पावस जोडला आनी शेतां बुडोन आहाय कॅन द एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट लूक एट इट दोज हू हॅव स्पॉयल्ड जी पिडे जाले दीस आय एम गोईंग आउट द क्वेश्चन मातशें पिडे जाले ती तांकां पुतून रोवपा मेळटा जाल्यार आनी फेसिलिटी दिवपाक कित्याक ही आतां फर्स्ट पीक सेकंड पीक लेट जातली सगळी स्टडी करून जातली आनी रोवपा मेळटा आनी रॉम्प लायन जाल्यार तें चोवपाचें स्पीकर सर आनी एश्युअर्ड प्रायस पड म्हणटा ती खूंय तरी दिलो ना ती आतां सगळ्या मेळ्ळो ना ती मातशें मेळची कित्याक आमकांय सबसिडी मेळ्ळो ना इज ओके बट लोकां तरी पावपा जाय हें म्हगे रिक्वेस्ट स्पीकर सर येस स्पीकर सर जे तुगेले वन मिनट इवन क्रॉप कंपन्सेशन जे उरलो आहा जावं आनी कितें आहा बिकॉज दीस टायम वी वील हॅव द हायेस्ट अमाउंट ऑफ क्रॉप कंपन्सेशन हे पावटी बिकॉज द रेन्स हॅव बीन मोर जेन्ना शेत रोयलें तेदोणा हें चड जाला पावस चड जाला आतां तुवें सांगलें तें आमी कितें शेता भितर पेड्यार जाय हांव आतांच डायरेक्टर सांगता आयजूच मनीस धाड आनी तेजे रिपोर्ट आमकां दी म्हणून फाल्यां तुका रिपोर्ट दिता पयशे पयशे लागून भिवपाची गरजूच ना रे दिता पयशे दिता ताका सांगल्यार पयशे दिता पयशे लागून भिवपाची गरज ना स्पीकर सर म्हाजो प्रश्न असो आहा की हांगा सपोर्ट प्रायज आहा तो 7 क्रॉपांक दिल्लो आसा सो म्हाका दिसता गोंयान मिरसांग ही चड पिकयतात आनी हांगा मिरसांगेक सपोर्ट प्रायस काय ना तशेंच चवळी आहा आनी ह्या नाचणे आहात हे कितलेशेच प्रमाणे उत्पन्न करतात आनी तांकां सपोर्ट प्रायस ना सो हांव मागता आमच्या मंत्र्याक तांकां एश्युरन्स त्यांनी दिवचे की स्पेशली मिरसांग मांद्रे टू काणकोण मेरेन मिरसांग कितलेशेच उत्पन्न जाता सो मिरसांगाक सपोर्ट प्रायस सुद्दां ना हांगासर सो ते केन्ना मेरेन मेळटले ते एश्युअर करपाचे मंत्री माजी मंत्री स्पीकर सर तुजी म्हणणी बराबर आसा स्पीकर सर की मिरची जी आसा मिरचीची ती आयज आमच्या गोंयांत खूब जाता आनी खूब लोक मेहनती करता आनी ताका लागून आमी तेजेर विचार करता आनीक त्या प्रमाणे आमी डिसिशन घेता विथ फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन कॉन्टेक्ट घेवन केन्ना मेरेन सांगले रे जालें रे स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 जालें 3 उलयलो 3 घेतलो 3 तिगूच जाण अरे जाण जाले तिसरो वेंजी वेगस चल वेंजी वेगस तीन क्वेश्चन जाले वेंजी वेगस स्पीकर सर शेजारी सांग एक अरे 3 घेतलो वेंजी वेगस जे उलोवपा लायले वेंजी स्टार क्वेश्चन नंबर 3A स्पीकर सर दिस इज रिगार्डिंग दी एश्योर प्राइस फॉर कोकोनट प्रोड्यूस स्पीकर सर स्पेसिफिक ओनली कोकोनट प्रोड्यूस स्पीकर सर हिंग दाखयलो आहा की 1000 lakhs
1000 lakhs 21-22 budget dolo 1000 lakhs 22-23 budget dolo but only 135.67 lakhs kharch kela on total subsidies 195.77 lakhs kharch kela on total subsidies. Speaker sir, already colleaguean sangla ki 14 farmers from the north and 476 farmers from the south for coconut is pending. Speaker sir, एक फर्स्ट क्लियर डिमांड आहा की वो जो पैसो आहा ओ फायनान्सान डिले इन द रिलीज ऑफ फंड फ्रॉम फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणून दिलो. हांव काल उलयता ते भाशेन फायनान्स डिपार्टमेंट म्हणटाय तो हुंच डिपार्टमेंट तो खबर ना पण कोण चलयता तो खबर ना पूण फायनान्स डिपार्टमेंटा डिले आहा. सो स्पीकर सर, एक एश्योरन्स पयली जाय. फर्स्ट डिमांड इज when can the finance department release the payment of 476 farmers from the south and 14 farmers from the north and previous 85 farmers gelte वर्साचे ओ केन्ना immediate declare करपा जाता आनी तेंगे अकाउंटां पयशे घालपा जाता. दिस इज द फर्स्ट what is required regarding the coconut space. स्पीकर सर, ही म्हाका दिसता केस अजून फायनान्सा कडेन पावूंक ना. हांव परत एकदा सांगता, हांव चॅक करता. गेलो आन्सर. ओके, एग्रीकल्चरांतल्यान फॉर एक इन्फॉर्मेशन 15 ऑगस्टाच्या पयलीं सगळ्यो फायनल सोदून हाडून तेंच्या अकाउंटाचेर पयशे घालता. जालें बिफोर 15 ऑगस्ट. तूं आजून कोणाचें उरलाय जाल्यार ती म्हाजे कडेन, हांव पर्सनली पळोवन 15 ऑगस्टाच्या पयलीं पेमेंट घालता. क्लियर घालता सगळ्यांचे. सेकंड सप्लिमेंटरी स्पीकर सर, आता तेणे 15 ऑगस्ट म्हणून सांगितलं पेंडिंग. नेक्स्ट टाइम all these support prices should be cleared before monsoon. Speaker sir, शेतकामत्याक जितलो support price आहा should be cleared in advance, not afterwards, because they do not have capital all the time to invest. So this should be given in a time frame manner. जे आहा demand should be cleared in advance before that particular season for the produce. स्पीकर सर, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवानूय बी तेणी जे म्हटलें पळय न्ही, बरी स्कीम काडल्या. इट इज एन किसान क्रेडीट कार्ड. 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर सरकार पयशे दिता. एप्रॉक्सिमेटली फॉर द सगळ्या फार्मरा खातीर दिता. म्हणजे एग्रीकल्चरिस्टा खातीर दिता, हॉर्टिकल्चराक दिता, फिशिकल्चर दिता, डेरी फार्मर दिता. जवळपास मिनिमम टू मिनिमम 1 लाख रुपया दिता. 1 वर्स घेवन 1 वर्स परत भरपाचो. बट तरी सुद्दां ताणें जें सांगलां पळय न्ही, ताका आमी त्या खातीर इट इज अ न्यू बँकींग सिस्टम नवीन काडल्या. तांच्यांनी एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान दिवपाचें आनी आमी नवीन सिस्टमा प्रमाणे विदीन 3 म्हणजे तांच्यांनी एप्लाय केल्या उपरांत 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर एकदा एडमिनिस्ट्रेटीव एप्रुवल दिले काय सबसिडीचे पयशे डायरेक्टली तेंच्या अकाउंटाचेर जमा जातले. आमच्या एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान व्हेरीफाय करून दिवपाक जाय दीस केस इज ट्रू आनी तेंच्यांनी बरोबर केलें तें व्हेरीफाय करून धाडून दिवपाचें. फायनान्स डिपार्टमेंटान शेतकऱ्यांचे पयशे हाज्या फुडें कशेंच उरचे ना हाजी तितकी खबरदारी घेता. पयलीं जातालें कितें, हेज्यो फायली 2दा प्रोसेस जाताल्यो, हाज्या फुडें जावच्यो ना. एकदाच प्रोसेस जाली काय ना. इवन दो आमी डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चराच्या अकाउंटाचेर घालिना. डायरेक्टली फ्रॉम द फायनान्स डिपार्टमेंट वी आर डायरेक्टली सेंड अकाउंट्स डिपार्टमेंट टू एग्रीकल्चराच्या अकाउंटाचेर घालता. ही सिस्टम आमी ऑलरेडी करपाक घेतला. ते ती नवीन सिस्टम करता पळय न्ही, तिका सपोर्टूय करपाक जाय जाल्यार थंय परत म्हणशीत ते येच बँकेक कित्याक दिली काय म्हणून ते परत आनी म्हणूं नाका. आनी दुसरी गजाल स्पीकर सर, म्हाका दिसता आज सगळे PWD कोणाक रस्ते बिस्ते सगळे बरे आहा दिसता. कारण आयज खूब बरो क्वेश्चन आशिल्लो. रस्त्यांच्या कोणाक ना, सगळ्याक एग्रीकल्चराचे. स्पीकर सर, सीएमान सांगला 0% इंटरेस्ट आहा. मागता सीएमा कडेन ह्यो फायल्यो फायनान्सांक वचपा दिनाका. हो प्रोसिजर काड की तेणें पास करपाचो. कित्याक फायनान्सांत ज्यो त्यो गेल्यो न्हू, हे प्रॉब्लम जाता. आनी हे 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर रिकॉर्ड काडान चोय म्हणून सांग. तेणें कोणाक गेले लोनाच्यो फायल्यो 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर क्लियर केलो ना. स्पीकर सर, ह्या फार्मर्सांक धाकटो लोन जायो. हो धाकटो लोन म्हाका सद्दां मंत्र्यागे सँक्शनाचेर करपा लाय. कित्याक तेगे डिपार्टमेंट ऑफ फायनान्स गेल म्हणटकीर प्रॉब्लम. सगल्यो फायल थिंगाय. एक पुसा भायर ना. स्पीकर सर, हो फकत सांगता हिंगा एश्युरन्स दिता बट फायल भायर ना. स्पीकर सर, तुझं स्पीकर सर, ताका परत एकदा सांगता 0% रेट ऑफ इंट्रस्टाची फायल आमच्या कडेन येना. तो बँकेक ओपन करपाचो बँक डायरेक्ट दिता कार्डारांतल्यान. तो आमचो आनी फायनान्स डिपार्टमेंटाचो कांयच संबंध ना. एक जालें. दुसरें स्पीकर सर, तो सांगता फायनान्स डिपार्टमेंटा कडेन फायलूच धाडनाका. म्हणजे पयशे कशे धाडचेले तर म्हाका हें कळना. मागीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक पयशे धाडचेले कशे? आतां ही नवीन प्रोसेस म्हाका दिसता दिल्ली सरकारान किंवा पंजाब सरकारान जर कितें काडल्या जाल्यार ती तूं प्रोसेस एकदा आमकां पॉयंट ऑफ ऑर्डर. दिल्ली सरकार आणि पंजाब सरकार म्हणून एश कोन सांगनाका. स्पीकर सर, तेमको जात तें तुमकां कांय जायना. स्पीकर सर,
ते कितली करता तुमकां एक जायना तूं तसो करून काडटा कंपॅरिजन करता कित्याक स्पीकर दिल्ली सरकार तुमगे सेंट्रला गव्हर्मेंट आहा स्पीकर सर 0.6% हो मोडटा ते 2% मोडटा श्री विजय दिस इज वन ऑफ द मेजर बॅकबोन ऑफ द जीएसटी श्री विजय सरदेसाय म्हणत्या मग किती बोलत स्पीकर श्री सर विजय सरदेसाय स्पीकर सर विजय नाका जाल्ले पर्सेंटेजी सांगले काय तो कितें उलयता मागीर स्पीकर सर सांगते हो प्रश्न आहा कोकोनटाचेर पूण स्कीम आहा तेजें नांव सपोर्ट प्रायस एंड क्रॉप कॉम्पेन्सेशन हाका 10 कोटी रुपया आशिल्ले स्पीकर सर उत्तर अशें म्हणटा की 2 कोटी रुपया गेले फायनान्शियल इयरान मोडले आनी 2.5 कोटी पेंडींग उरले 2.5 कोटी आतां मुखेलमंत्र्यान सांगलां 15 ऑगस्टा मेरेन आपूण क्लियर करतलो पूण ह्या 2.5 कोटीन 476 फार्मर्स सावथ गोंयचे आहले आनी नॉर्थ गोवान 14 फार्मरांची सबसिडी उरिल्ली हें अशें कितें सावथ गोंयचेर अशें अन्याय असो दिसना तुका 14 वर्सीस 476 हें एक स्पीकर सर मेन इशू म्हणटा असो मंत्र्यान जेन्ना म्हणलां की 2 कोटी रुपया आपल्यान मोडले आनी 2.5 कोटी पेंडींग आहा सप्लिमेंटरी बजेट कित्याक मागुना इज अ सिनियर मिनिस्टर ही हॅज बीन चीफ मिनिस्टर ऑफ द स्टेट सप्लिमेंटरी बजेट मागूंक जाय आसलें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान 2.5 कोटी मागले ना कशें शेतकरी हॅज सफर्ड बिकॉज ऑफ द इनएफिशियन्सी ऑफ द गव्हर्मेंट स्पीकर सर आनी एक आहा एक ना उत्तर कोण दिता सांग दिवं न्ही स्पीकर सर नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा हय नॉर्थ गोवा 14 14 रे तुवें आज उत्तर दिलां 14 म्हणून ओके मागीर आणि साऊथ गोवा जे आसा 476 सगळे क्लियर जातले क्लियर जातले तो म्हणटा रे पूण अशें तेच कित्याक उरले काय म्हणटा हांव साऊथ गोवाच कित्याक उरले 476 आनी 14 साऊथ नॉर्थ आमी सर नॉर्थ गोवान मुळात कोकोनट फार्मरूच कमी आहा ना नॉर्थ गोवान कोकोनट फार्मरूच कमी आहा साऊथ गोवानूच चड आहा बरें नॉर्थ गोवान कमी आहा साऊथ गोवान चड आहा न्याय कोणाक दिवप चड आहा थंय दिवप न्ही अरे तूं सोदता हे देश आहा ताका दिता कितें स्पीकर सर तूं शेतकरी तूं म्हाका सांग चड जाता थंय तूं आदार करतलो काय कमी जाता थंय वचून हे दे कुस्कुटाक दितलो थोडे जाण आपुणूच साऊथ गोवाचे कैवारी म्हणून अरे हांव म्हणटा तुजें उत्तरूच म्हणटा स्पीकर सर हांव खंयचेच फिगर म्हजे न्ही हे उत्तरान दिल्ले फिगर स्पीकर सर एक मिनिट लास्ट क्वेश्चन आहा स्पीकर सर जो तो एक मिनिट मुख्यमंत्री आन्सर दिता ना एनिवे सोड मुख्यमंत्री सोड ते तुवें 15 ऑगस्टाक दिता म्हणलें आय एम सॅटिस्फाईड ओके फिनिश Yes. स्पीकर सर एक क्वेश्चन ना एक मिनिट Really, ma'am? ना स्पीकर सर विजय भोसले. स्पीकर सर क्वेश्चन इज अबाउट कोपरा सर 15 रुपया सब क्वेश्चन न्ही तो ना सबको अरे अरे 15 रुपया फार्मिंगाचे मेन प्रश्न असो वेंचवेगाचा तुझो प्रश्न जालो एश्योर्ड प्राइस तो 15 रुपया दिता मंत्री आयकून घेना ते ट्रेंड चोयल्यार मंत्री बाब जो ट्रेंड चोयल्यार हिंगा दिसून येता की जे अश्युअर्ड प्राइस जो आहा फ्रॉम युअर ओन फिगर्स 2018-19 9,900 आहले 2020 9,000 आहले 21-22 7,000 झाले 2022 5,766 झाले आणि 23-24 43 झाले दिस इज एन अलार्मिंग हे जे देंवता जो अश्योर्ड प्राइस जे फार्मराक दिवपाक देंवता स्पीकर सर भिरांत सोदा आज कितें जाता फेणी मू आमी प्रमोट कोताय हेरिटेज ड्रिंक मू द गव्हर्मेंट इज प्रमोटींग आतां काजू फेणी हांगा चुकोन मेळटा सिजनल माताय आतां माडा बंद जातलो स्पीकर सर माडा मंत्री खबर आहा मंत्री वायन पिता रेड वायनू पिता पूण हो एक ट्रेंड जावपाक शकता माडा बंद जावपाक शकता ऑपोजिशन लिडर तुका प्रश्न कितें बाबा आलेमांव आमी हांगसर दिल्ले आसा रे बाबा पळय पेडीक आमी 22 रुपये केला अप टू 1,500 kg हे सगळे आमी दिला आसा कॅज्यूक दिला गेले आन्सरान दिला की हो ट्रेंड देंवत अश्योर्ड प्राइस इज गिवन सर बरे गव्हर्मेंट कोपरा दिता पळय कोपराक जे सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता ते तू दितलो तो क्वेश्चन आहा आमचो कोकोनट म्हळ्यार कितें नॉट ओन्ली कोकोनट कोपराक दितल्यार 30 रुपया आता सपोर्ट प्राइस आमी कॅज्यू कोकोनट सगळ्यांक दिता आनी कोपरा म्हणून आसता पळय कोपरा भितर कोपराक खोबऱ्याक सेपरेट दितात ते खोबऱ्याक सेपरेट दितात स्पीकर सर ताणें चॅक करचें केरला बिरला एड्रेस चेरा करात सेपरेट MSP दितात ते तशें करून तुजो एश्युअर्ड प्राइस 30 रुपया पावता आज जो तूं 15 रुपया करता पळय कोकोनटाक
तो हे कॅल्क्युलेट केल्यार 30 रुपया जातलो, शेतकऱ्याक फायदो जातलो. विजय सरदेसाय हांव स्पीकर address सर ताका करा. मागता फकत पेडीक 22 रुपये स्पीकर सर ताजे कडेन फक्त मागता हांव वेदर ही जाल्यार विल तुजो स्टडी question येतो. पेडी ना वेदर ही विल स्टडी. बाबा, ऐकून घे मरे. अरे स्टडी करचो ना, अरे पेडीक पळय, पेडीक असं यू विल 22 एक्झामिन इट म्हणून सांग म्हाका, हांव 22 बसता. रुपया. पेडीक 22 रुपया. अरे पेडी नाका रे, वी आर टॉकिंग ऑफ कोकोनट. विजय सरदेसाय स्पीकर सर क्वेश्चन कोकोनटाचेर मंत्र्याक आन्सर करपाक दियात. खोबऱ्याचे विजय ना तू सांगता स्पीकर सर खोबऱ्याचे आम्ही एक्झामाइन करता. पुरो येस खोबऱ्याचे स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4A. खोबरं स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 4A. 4 बरं काय. क्वेश्चन नंबर 4A. 4. Speaker sir, answer as per computer sheet. स्पीकर सर 15 नोव्हेंबर 2022 आम्ही एक प्रपोजल घातलेलो मया पंचायत एरियेच्या कावळ्या रानान एक 10 MLD फिल्टर प्लांट जाय म्हणून. आनी हांवें प्रश्न विचारलेलो PWD मिनिस्टराक, ही जागा जी आसा ही गव्हर्मेंटाची आसा, ताका लागून ह्या जाग्याची NOC घेतल्या काय ना हो प्रश्न हांवें माननीय मंत्र्याक विचारलेले. त्यांच्यानी उत्तर दिला ना म्हणून. तर ही जागेची NOC कित्याक घेवंक ना ही स्पेसिफाय करची मिनिस्टरान. स्पीकर सर, जो आन्सर दिला पयली सुवातेर हो जो आसा एक 10 MLD प्रेशर फिल्टर प्लांट बसोवपाचो प्रश्न आसा. स्पीकर सर, आतां ऑनरेबल MLAन जेन्ना हांगा प्रेशर फिल्टर बसय म्हणटा तेन्ना आमी ऑलरेडी जे आमकां उदक कोण दिता स्पीकर सर, वॉटर WRD डिपार्टमेंट दिता फॉर गिवींग अस कंटिन्युअस वॉटर फॉर द प्लांट. आनी तेन्ना आमी प्लांट प्रपोज करता स्पीकर सर. सो आमी ऑलरेडी WRDक 15/11/2022 लेटर बरयला की हे जे ऑनरेबल MLAन हे जाग्याक दिला हो जागो जो प्रेशर फिल्टर प्लांट घाल म्हणटा फॉर ड्रिंकींग पर्पज, वेदर दीस वॉटर वील बी सस्टेनेबल, वेदर वी वील बी गेटिंग 24 hours वॉटर फॉर 365 days for putting up the plant, that certificate पयली WRDन दिवपाक जाय आनी तेजे फाटल्यान आमी फुडलो प्रोसेस चालू करतले. स्पीकर सर, जे पर्यंत WRD सर्टिफाय करना की ह्या जाग्यार जे ऑनरेबल MLAन प्रपोज केला हांगा उदक 24 hours 365 days रॉ वॉटर आमकां मेळोंक शकता जाल्यार आमी फुडें हो प्रोसिजर व्हरतले. स्पीकर सर. स्पीकर सर, वॉटर अवेलेबिलिटी इम्पॉर्टंट आसा हें म्हाका कळटा. तिराळी प्रकल्पाचो एक कॅनल आमच्या मयांसून पास जाता आनी हे लक्षात घेवन आमी हो प्रेशर प्लांट घालपाक जायो अशें सुचित केल्लें. आनी ह्या उदका पासून जें उदक मेळटलें आमकां तेज्या बरोबर आमचे मयम लेक आसा किंवा नॅचरल सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा थंयसर सागर तळी म्हणून आसा. ह्या सोर्साचें उदक घेवन आमी ह्या प्रेशर प्लांटाक दितले रॉ वॉटर अशी ही योजना आसली. पण WRD डिपार्टमेंटान सुद्दां तेजी आजून NOC दिवंक ना. हेजेंय कारण म्हाका माननीय मंत्र्यान सांगचें. ना स्पीकर सर, पळय आतां WRD डिपार्टमेंट NOC केन्ना दिता. आतां आमी पळयला आमचे मोयसाळ डॅम जो उदकाक लागून आमचो प्लांट आमी थंय 20 MLD वॉटर पंप घातला. स्पीकर सर, पूण एवरेज थंय वॉटर आमी जे उदक ट्रीट करता एवरेज एवरी डे ओन्ली 7 MLD. म्हणजे आमी पळयता ते उदकाचो सोर्स तितलो ना. आनी हेजे खातीर काल आमचें इन्स्पेक्शन जालां की थंय WRD मिनिस्टर येयल्लो, आमचो ऑनरेबल MLA गणेश गांवकर येयल्लो, हांवूय आशिल्लो की थंय पायपलायन काडून दुसरे कडल्यान उदक थंय हाडपाक. पूण स्पीकर सर, जे पर्यंत WRDचो जो परमनंट सोर्स ऑफ वॉटर डिसिजन घेतला स्पीकर सर, कित्याक अशें आनी दुसरे कडेन अशें प्रॉब्लम जाता की आतां पयर आमचे पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पीकर सर, थंय आमचो 15 MLD प्लांट आसा आनी थंय तिलारीचें उदक बंद जालें आनी आमकां एक म्हयनो खूब त्रास जाले स्पीकर सर. सो हे सगळे जे आमकां रॉ वॉटर आसा ही WRD दिता. सो तेंचें म्हाका दिसता एग्जामिनेशन चालू आसा की 24 hours by 365 days whether they can provide PWD raw water supply so that PWD can put a water treatment plant. So examination चालू आसा. हांव परतून जाल्यार पत्र बरयता की हांगा रॉ वॉटर जर तुमी दुसरे तिलारीच्यान आमकां 365 दिवंक शकता आनी कितें आसा. आनी हांव मागीर तुका प्रश्नाचें उत्तर दिता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, जे मान्य मंत्र्यान उत्तर दिलां हांव सहमत आसा. तिराळेचें उदक थोडें कमी पडटा आमकां. पण म्हाका हांगासर सूचित करून दिसता स्पीकर सर की
आमी तिराळेच्या उदकाचेरूच डिपेंड रावपाक जायना. आमच्या कडेन जे नॅचरल सोर्सीस आहा मये मतदारसंघात ते युटिलायज करून जर आमी ते रॉ वॉटर वापरले जाल्यार हो फिल्टर प्लांट व्यवस्थीत रित्या चलोवंक शकता इतली म्हाका गॅरंटी आहा. तेन्ना हांव स्पीकर सर माननीय मंत्र्या कडसून एश्युरन्स घेवपाक सोदतां की हे जे नॅचरल सोर्सीस आहा उदकाचे हे वापरून आमकां हो फिल्टर प्रेशर प्लांट यूज करपाक मेळटलो. मान्य मंत्र्यान एश्युरन्स दिवचे. स्पीकर सर एश्युरन्स हांव दिवंक आतां शकना स्पीकर सर. सोर्सीस ऑफ वॉटर आसा म्हणून सांगलें न्हू स्पीकर सर हांवें. हे सोर्सीस ऑफ वॉटर चॅक करचे न्हू. WRD डिपार्टमेंटान तेची स्टडी करची सफिशियंट क्वॉन्टिटी उदकाची मेळटली काय ना ती. स्पीकर सर मागीर एश्युरन्स दिवचे. तेच हांव सांगता स्पीकर सर की हांगाच न्ही स्पीकर सर आमी ऑनरेबल WRD मिनिस्टर आनी हांव विथ गायडन्स ऑफ CM आमी गोंयभर सगळे गोष्टी पळयता. आतां सद्याक आमी डिसायड केला की जे जाग्यार आमकां त्रास जालो हे फाटी की उदक नॉर्मली आमी उदक जे आसा स्टोरेज वी लूक एट 1 year पूण पयर पावस कमी आयिल्ल्या कारणान 20 दीस आमकां खूब त्रास जाले स्पीकर सर. सो आमी ऑनरेबल CM हांव आनी WRD मिनिस्टर आमी आख्खे गोंयचें चित्र घेता आनी जे कडेन आमकां उदकाचो जो प्रॉब्लम जातलो रॉ वॉटर तेका डिपनिंग करपाक जाय रिजर्वर वो तेका डॅमाची जो वॉल आसा म्हणजे जो आउटटेक वॉल आसा तो वयर काडपाक जाय. हेजेर आमी ऑलरेडी चालू केला आनी हांव एश्युरन्स दिवंक शकता मिनिस्टराक ऑनरेबल MLA की जेन्ना WRD वांगडा जर 100% आमकां चित्र दिलें की हांगा जो वॉटर सप्लाय जो आसा हो मेळटलो जाल्यार आमी प्लांट आमी थंय घालपाक आमकां कांयच प्रॉब्लम ना. आमी रोखडे CMान इन्स्ट्रक्शन दिल्या गोंयान आमकां उदकाची वेवस्था कर म्हण रोखडोच आमी तो एस्टिमेट करून रोखडो टेंडर करून तुमकां प्लांट आमी दितले. थँक्यू स्पीकर सर. Start question number 5. Sri Carlos Ferreira. I want 5A. 5A. Honorable Speaker, answeran diltim प्रमाणे it shows the reports दाखयताले ते maggots आशिल्ले आनी bugs आशिल्ले आमचे रायसान सप्लाय केल्ले. So they have admitted also that in D they have said that there was in Salset and Mormugan परत वयले आनी मागीर ट्रीट करून धाडले म्हूण परत. मुगे प्रश्न फर्स्ट क्वेश्चन why no check was done before distribution? पहिले दाशनी पहिले कित्याक चेक केलें ना? Number 2, second question is what is the mechanism in which you will put in place to ensure that this does not get repeated? Because it is a health hazard for the people. Speaker sir, जे 1131 बॅग हे तांदळाचे सालसेतीक आमकां मेळ्ळ्याक 40 बॅग रायस इन सांगे आनी 17 kg रायस इन मोरमुगांव हे सगळे आमी परते घेतले आनी तांकां दुसरे दिले रोकडे दुसरे आनी ते ट्रीट करून मागीर परते आमी थंय दवरले. आनी जे कोण पळय हे तूं म्हणटा ते मँगोट जे आसात जे गुटी जाल्ले भितर जे कोण रिस्पॉन्सिबल आसा तेजे इन्क्वायरी करपाक हें केल्लें आसा. Action. इन्क्वायरी अरे तेजे कोण आसा? विजय सरदेसाय तुका प्रश्न नाही दिता तुका नाही ताजो प्रश्न जावं न्ही मेन ताजो जावं न्ही. Speaker sir, See, action is one part of it. What is the preventive measure you are taking to ensure? ना स्पीकर सर ते बराबर ते सांगता ते बराबर आसा तितून जाल्ले आनी तुमगेल्या मदीं पासून गेल्ले थंय म्हाका खबर आसा आनी ते जाल्ले पूण ते आमी ते रिप्लेस केले ते काडून घेतले दुसरे आनी ते सगळी बॅगां आमी तांकां दुसरी The next question is to action. ते action कितें घेयला on the person who has distributed this? आतां तेजेर आमी सगळे कडेन आमचे इन्क्वायरी नेमल्या आनी तेजे इन्स्पेक्टर तेजी इन्क्वायरी करता आनी तेंचेर आमी एक्शन घेतले जे कोण निग्लन्स केले तेजी. सद्या कांय केलें ना. एक मिनट ताजो प्रश्न जावं न्ही 1 मिनट न्ही सेम It's a joint question. न्ही जॉयंट क्वेश्चन आसूं दी जॉयंट क्वेश्चन आसा पळय एक ताजें सोंपतकच सद्या कांय केलें ना. रे बाबा सद्या कांय केलें ना तुमी. इन्क्वायरी कांय केलें ना सद्या. चालू आसा जाली रोकडे एक्शन घेता रोकडे राव रे पळय ए सर विजय सरदेसाय विजय सरदेसाय प्रश्न विचारा स्पीकर सर एक्शन जाल्ली 10 मे 2023 आज आमचे जाले जुलय म्हळ्यार 3 म्हयने गेले जून जुलय आज 3रो म्हयनो जावपाक लागलो अजून एक्शन हो घेना. आमी सिव्हिल सप्लाय डायरेक्टराक हे केल्या तूं कोणाक राखता आमकां दी की सेशन जावचे पयलीं ताका सस्पेंड करतलो म्हणून एश्युरन्स दी ना जाल्यार तुमी भितर इनवॉल्ड आहा. दॅट मिन्स हे स्कॅम आहा स्पीकर सर. एक्शन जायना
कुशिल्ले दर जेवण तुम्ही लोकांक गरीब लोकांक सप्लाय करता काय ना. जाल्यार तूं उरवडला आम्ही गरीब एक्शन दिता आमी सांग आम्ही गरीब लोकांक बसून घ्या, answer दिता. स्पीकर सर आम्ही सगळ्या बसून घ्या. एक्शन घेता म्हणून assurance कित्याक दिता? Answer दिता. स्पीकर सर एक्शन कित्याक घेता बसून घ्या, ऐकून घ्या नी. स्पीकर सर रिप्लेस केल्या स्पीकर सर आम्ही मान्य कोणाक मंत्री, एक मिनिट. आणि मंत्री कुसलेले माल देऊ ना आम्ही रिप्लेस केला रिप्लेस करून कितें फायदो एक कोणे मिनिट. घालत ताका एक मिनिट. सस्पेंड कर मरे स्पीकर सर सस्पेंड कित्याक करना स्पीकर सर हाजी कमिटी कॉन्स्टिट्यूट केल्या अरे कमिटी आणि एक कमिटी म्हळ्यार मिनिट, ते स्पीकर जाली सर, कमिटी म्हळ्यार एक्शन जायना स्पीकर सर ह्या कमिटीचो रिपोर्ट येयलो काय कोण जो Yes. गिल्टी आसतलो त्याचेर ह्या सेशना भितर ह्या सेशना भितर विजय सरदेसाय प्रश्नकाल हांगा सोंपता. प्रश्न ह्या सेशना भितर करा प्रश्नकाल हांगा सोंपता. सभागृहाक हांव एक निवेदन करपाक सोदतां. सगळ्यांनी आयकयात सभागृहाचे सगळे सदस्य हांव सभागृहाच्या माध्यमांतल्यान सबंद गोंयभराच्या लोकांक हांव सांगपाक सोदतां. ह्या दिसाक कांय दिसाळ्यांनी कांय वर्तमानपत्रांनी जे कांय सामाजीक वावुरपी जे लोक आसा आनी त्याच बरोबर ज्यो कांय संस्था आसा त्यो हांगा सभागृहांत जे कामकाज चलता सभागृहाच्या कामकाजाचेर सभागृहाच्या सदस्याचेर जे आसा न्ही की सेटींग अशा प्रकारचे कॉमेंट्स बरयता आनी त्यामुळे हांव सांगपाक सोदतां की हें सभागृहाचो आनी आमदाराचो जो विशेष अधिकार आसा ताचो भंग आसा. त्यामुळे ह्या सगळ्या हाका म्हाका दिसता की जे वर्तमानपत्रांतल्यान जे बरोवपी आसात वर्तमानपत्रां सुद्दां तितलीच जबाबदार आसा आनी त्यामुळे हांव हाजे फुडें सांगपाक सोदतां की हाजे फुडें जर अशा प्रकारचें वर्तन खंयच्याच एखाद्या समाज वावुरपी तसोच ज्यो संस्था आसा ज्यो कॉमेंट्स सभागृहाचे चालू आसतना केले आसत जायत न्ही ताजेर कडक कारवाय जातली अशें हांव निवेदन करपाक सोदतां. यस हे सेम माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घडलेलें आसा कित्याक कालूच म्हाज्या एगेन्स्ट म्हाजे ऑपोजिशन आहा झिरो वर ना हाजेर उलोवपाचें ना हाजेर उलोवपाचें ना. वी कॅन टॉक प्रवीण तू उलोवं शकना तू उलोवं शकना Yes. उलोवं शकना Yes. झिरो झिरो वर श्री विरेश पोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of people due to electrocution of animals at Durbat Adpai, as the electricity live wire that fell on the floor came in contact with the rainwater, thus electrocuting and killing innocent animal. People fears that if safety steps are not taken, it could result in loss of human lives, as this is the second incident within the span of 7 days. Speaker sir, तुमकां खबर आसतलें ह्या 7 दिसां भितर अराउंड 6 जनावरां पिड्यार जाली. सो तेजेर मिनिस्टरान लक्ष Fear and anxiety in the minds of self-help groups all over Goa due to panchayat contractors taking sopo from the self-help group women who make sale of their local produce in the villages. The minister has verbally confirmed and the self-help groups are eagerly waiting for the order so that they are not harassed by the sopo contractors. Because sir, I think it is very clear. Yes. Minister is not there. If at least CM can give a word of assurance for this. Elton Di Costa. Sopo should not be collected from self-help groups. Already okay, Mulla, but you can come up with a... स्पीकर सर हो प्रत्येक म्युनिसिपालिटी मार्केटीचो इश्यू आहा अशा पंचायतीचो इश्यू आहा ते हांव तेजेर हय म्हणटलो थंय जर घेतले तर म्हाजेर येतले ते. Yes. See Elton Di Costa. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of youth of Ambavli due to the incomplete work of Diao Ambavli ground. For the past 4 years, the villagers of Ambavli and the youth have been deprived of a proper ground to play football. Speaker sir, it is necessary that the government takes this matter seriously and complete the remaining portion of the work and address the youth's concern. Sri Cruz Silva. Speaker, sir. Yes. Fear and anxiety in the mind of people of Sons the area of Valley constituency, as the condition of roads has become dangerous due to potholes, gutters have not been disilted, and as a result, there are grave danger to life of people due to likely road accident and outbreak of waterborne disease, including dengue, as the water bodies are choked in the area of
in Margaon Industrial Estate. Urgent action by IDC to repair the roads and clear the blockage, and health department to monitor the outbreak of dengue in this regard needs to be taken. Sri Pramen Shet. Anxiety in the minds of people of Village 1 and Kutchire in Mayam constituency on account of substantial delay in the processing their application filed before Mamledar of Bicholim for regularization of unauthorized construction property, and for want of regularization they cannot avail the government facilities scheme, etc. Since landed property belongs to government, considering that their construction is very old and required urgent renovation or reconstruction to enjoy proper shelter on humanitarian ground, as well as derived the benefit of all the government scheme with their school children which remain without availing in spite of 62 years of liberation of state of Goa, and therefore cherished and aspired to get the application sanctioned for regularization and unauthorized structure or property at the earliest. Whether government will decide to expedite this application without further delay to get their rights for unauthorized construction properties in the village Wana and Kutchire. Yes. Sri Alex Regina Lawrence. Fear and anxiety in the minds of people where refund of hard-earned money along with promised rate of interest of shareholders and depositors of visionary urban cooperative society, more particularly being poor and senior citizens whose hard-earned money, and due to non-audit also of 18-19, a lot of money has been siphoned off. Speaker sir, even in the LAQ, it was there mentioned where since the books were not completely written, when the accounts were not written, this is due to mismanagement and everything, all the issues, people have not received their money. Speaker sir, we would request the government at least part money of theirs or the deposit money, if something could be done, because the house has previously helped so many people. If something could be done in parts and pieces, whether they could be helped. Only at least as far as the deposit is concerned. Yes. Sri Jita Rulkar. Fear and anxiety in the mind of people due to lack of basic facilities such as continued supply of potable water to industrial units in IDC. Units depend on borewell water, thus adversely affecting the public drinking resources. Whether there is any proposal to supply raw water to such unit so that they set up their own filtration plant, the step government intends to take in this regard. Because sir, already raw water thayसर pipeline घातलेली आहे industrial estate मध्ये. जर WRD आणि इंडस्ट्रियल मिनिस्टर दोघे जर मिळून जर रॉ वॉटर जर त्या युनिटांक जर दीत जाल्यार आमच्या स्थानिकाचो प्रॉब्लेम जो आहा आयज प्रॉब्लेम इश्यू रेज जाला तो खंय तरी सॉल्व जातलो. Sri Anthony Watts. Speaker sir, there is a fear and anxiety among the people of Kortaling because there is a landslide occurring on the hill at the Cancer Wall at Kortaling. This is happening because of hill cutting that was done by DPL for construction of the new Johari Bridge. Due to insane rain, there is a fear that there may be major landslide. There is also a 2,000 cubic meters water storage tank at the edge of the hill that can collapse. If this happens, there can be major consulting. Government must take immediate action in the matter by constructing retaining wall, prevent erosion. Yes. Calling attention, Lakshvijay Suchana, Sri Vijay Sardesai, Sri Carlo Ferreira. Speaker sir, एकूच मिनिट ताका सांगता ते कॉलेप्स जाता पळय आमकां खबर आहा ताका टेम्पररी आतां दिला आनी ताका रिटर्निंग वॉलांतलो आनी फियराची कांय गरज भिवपाची गरज ना. Vijay Sardesai. Because sir, fear and anxiety in the minds of people about the weakening of the Panchayati Raj system in the state and interference of the state government in basic matters of development works. The steps the government has
taken to devolve powers to the Panchayati Raj as envisaged in the 73rd Amendment, particularly the Article 243H, whereby the state government provides for granting aid to the panchayats from the consolidated fund of the state, so as to make panchayats self-reliant and vibrant institutions of local governance and empower them for the effective delivery of services to strengthen the rural economy. स्पीकर सर परवा आन्सर करता. Yes, calling attention, Sri Dr. Chandrakant Shetty. Speaker, sir, fear and anxiety in the mind of people staying in Sal village, Bicholi, as the river water level is drastically increasing and has already reached 200 cubics. The step the government has taken to resolve the flooding situation. Speaker, sir, सध्या खूप पाऊस पडलेलो असं सगळ्यांक खबर आसा आणि तिलारी जो डॅम ऑलमोस्ट फिल जायत आसा आणि ते ओव्हरफ्लो जाता आणि हे उदक सगळे आमचे साळांतले शापोरा न्हंयत सोडटा आणि Yes, reply. मंत्री ना ओके मंत्री पहिले रिप्लाय करू दी. स्वाती महाशय, माननीय आमदार बापश्री चंद्रकांत शेट्टी हांणी जो प्रश्न विचारलो आसा 2021 साळ न्हंयचें उदक म्हणजे शापोरा न्हंयचें उदक खूब मोठ्या प्रमाणात पावस पडले कारणान आनीक क्लाउड बस्टिंग जाल्लें आनी त्यामुळे थंय पूर आयिल्लो मातसो. यंदा पावस जरी चड पडला फाटले म्हयनेभर आनी चड करून काल 22-23 तारखेक बीन, पूण तरी आसतना पुरा सारकी तशी परिस्थिती ना. कारण काल जे तिलारी डॅम जो आसा पळय न्ही त्या डॅमांतल्यान आयतार दीस 23 तारखेक जें उदक सोडलां पळय न्ही, इट इज 335 क्युमेक्स ऑफ वॉटर आनीक आज जें सोडलां पळय न्ही उदक तें 250. नॉर्मली पद्दत अशी आसा डॅम फूल जायत करचोच पडटा, हाडचोच पडटा. कारण आमी एकदम जुलय एंडा ऑक्टोबराक ऑगस्टांत आमी डॅमाक उदक दवरता जावपाक शकना. सो खंयचेय डॅम जे आसात पळय न्ही ते थोडें थोडें उदक सांठोवन हाडचें पडटा, म्हणजे हाडचेंच पडटा. आनीक जेन्ना तिलारी डॅम जो आसा पळय न्ही हो जेन्ना 81%, 82% बी असो भरता तेन्ना ताजे वयर डॅमाचेर वयर स्पिलवे जे आसा पळय न्ही ताजेर वयर दरवाजे आसात, 4 दरवाजे आसात. हे दरवाजे ओपनूच आसतात कारण प्रत्येक डॅम जो आसा पळय न्ही त्या डॅमाचेर भरले म्हणटकीर उदक ओवरफ्लो जावंक जाय, चड सांठोवन दवरपाक मेळना. तर 80% अशें जालें ते तिलारी डॅमाचें उदक आसा तें ओवरफ्लो जाता. हांगसर आमचें कॉर्डिनेशन इतलें आसा की गोंयांत जेन्ना भरती आसा तेन्ना आमी तांकां सांगून दवरतात किंवा इन्फॉर्म करतात की ते 4 दरवाजे मातशे बंद करात 1-2 वरां, 3 वरां, 4 वरां खातीर. त्यामुळे उदक धरणाक कॅचमेंट एरियेंतल्यान जितली येता तें सांठून उरता थंय आनी जेन्ना हांगसर भरती जाता ते भरतेच्या वेळार तें उदक आमी सोडपाक लायतात. हे एक सुकतेच्या वेळार हे कॉन्स्टंट थंय इन कनेक्शन काम चलता. आनी त्यामुळे ऑफकोर्स काही वेळा मिडिया माध्यमांतल्यान बीन आमचे भितरी बीन आमी पूर येवपासा अशें म्हणटात, पूण तशी गजाल ना. स्पीकर सर, म्हाका इतलेंच सांगूं जाय की ह्याच्या पयलीं ह्या साळ गांवांत कितलींशींच वर्सां पूर येयल्लो आसा, पोरूं येवंक ना. पहिल्या वर्सा साळ गांवांत रातच्या 3 लोकांक घरांतले भायर काडलेले आसात, कितलेशेच उदक भरलेलें कंटिन्युअसली 4 वर्सां. म्हाका इतलेंच विचारूंक जाय की हाच्या खातीर परमनंट सोल्युशन कितें. त्या गांवांतल्या लोकांनी जेन्ना जेन्ना पावस असो खूब येता तांच्या तकलेन भंय येता आनी ते फोन करून विचारता आयज कितलें उदक सुट्टलें, आज रातचे आमी बुडटले काय ना, असो फियर कित्याक जाय. सरकारान हाचेर परमनंट सोल्युशन, हो साळ गांवाकच न्ही, त्या सायडीक इब्रामपूर गांव आसा, आमचो प्रवीण आमदार आसा, ताच्याय गांवांत हें जाता आसा. सो म्हाका खबर आसा आमचो मिनिस्टरान खूब फावटी येवन पळयला, थिसर म्हणजे बराजाचें कामूय करतले, पण इज दॅट बराज इज गोइंग टू म्हणजे साळ गांवा खातीर कितें मदत जातली काय ते फक्त उदक आमच्या साळ गांवांतल्यान आमठाण्या डॅमार व्हरान नॉर्थाकच फक्त जातले. साळ गांवा खातीर स्पेसिफिकली म्हजो क्वेश्चन, साळ गांवा खातीर कितें प्रोटेक्शन मेजर मिनिस्टरान घेतला ते सांगपाचें. स्वाती महाशय, हाजी पयलीं बी माननीय आमदार आमी माहिती दिल्ली आसा. सादारणशे 2 म्हयने पयलीं जेन्ना थंय साल प्रोजेक्ट 250 MLDचं ज्याचे आम्ही फाउंडेशन केले, माननीय मुख्यमंत्री थंय आयिल्ले आणि फाउंडेशन केल्लें तुमच्या उपस्थितीत, त्यावेळेस सांगिल्लें आसा की साळ रिवर जे आसा पळय न्ही ताजें पोर्शन वयल्याच्यान 1-2 किलोमिटर, सकलवडच्यान 1-2 किलोमिटर वी आर गोइंग टू डिसिल्ड. आनी डिसिल्ड म्हटल्यार कितें, थंयचे भितरले जे पेबल्स वगैरे आसात पळय न्ही
ते आमी काडून व्हरचे नात, सायडीन घालतले. आनी त्या बरोबरच दोनूय सायडींनी सादारणशे 500 मीटर आनी 500 मीटर अशी रिटेनिंग वॉल घेवपाक करतात. ते आमच्या प्रोजेक्टा भितर आसा थोडी, अजुनूय थोडी घेवपाक पळयतात, जेणे करून बँक जो आसा पळय, रिवर बँक जे आसा पळय न्ही, ताका हायट मेळटली. आतां कितें जालां, बऱ्याच ठिकाणी न्हंयचे लेवल आनी भायले जमनीचे लेवल हे जवळ जवळ एक आसा, आनी त्यामुळे उदक गांवां भितर शेतां भितर भरता आनी तें उदक मागीर गांवांतल्यान येता. तर हें न जावचें म्हणून रिटेनिंग वॉल जे आसा पळय न्ही, आमी जो प्रोजेक्ट करता त्या प्रोजेक्टच्या वयर वडच्यान बी येतली आनी सकयल वडच्यान येतली, जेणे करून इवन अजून 1 मीटर पसून उदक वाडलें जर जायत जाल्यार तें उदक शेतां भितर येवचें ना, गांवां भितर सरचें ना. स्पीकर सर, ह्या असेंब्लीक लास्ट इयर हांव हो प्रश्न रेज केल्लो, तेन्ना म्हाका पयलीं म्हणटा ते हांव मिनिस्टराच्या म्हणजे धन्यवाद म्हणटा तेन्नाच्यान काम सुरू केलां. पण एक प्रोटेक्शन वॉल येवपाची आसा. आमचे बराजीचे ऑलरेडी वर्क ऑर्डर दिल्ली आसा, पण ते प्रोटेक्शन वॉलाचे अजून वर्क ऑर्डर दिवंक ना. म्हाका असं टेंडरिंग जावना. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की ते प्रोटेक्शन वॉलाचें काम बेगीन घेवपाचें मिनिस्टरान म्हणून. थँक्यू. सो महाशय, आमदार साहेबाच्या म्हायती सांगता हांव, जे आतां सद्याक टेंडर आसा ते टेंडरा भितर थोडी प्रोविजन आसा. त्यामुळे ज्या जाग्यार एकदम लो एरिया आसा पळय न्ही, म्हणजे न्हंयची लेवल आनीक शेताची लेवल ही सामकी ज्या जाग्यार कमी आसा थंय आमी पयलीं स्टार्ट करतात. सादारणशे सप्टेंबर ऑक्टोबरांत तें काम सुरू जातलें. बाकीची साल प्रोजेक्ट आसात त्या प्रोजेक्टा बरोबरच हे रिटेनिंग वॉलाचें बी काम सुरू जातलें. आमी आतां आजच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रितपणे घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 7, 15, 16, 33, 52, 60 आणि 72 सभागृहाच्या मुखार मांडच्यो. मुख्यमंत्री 7 तेज्यो पयली, फर्स्ट तेज्यो लेट हिम फर्स्ट. रेव्हेन्यू मिनिस्टर पयली या. अच्छा. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand numbers 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72 listed for today to the vote of the House. Speaker sir, आता मांडत सध्या. Sir, on the recommendation of the Governor, I beg to move demand number 2, 14, 17, 18, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 and 67 listed for the today's to the vote of the House. Cut motion. Opposition leader. वळेरी क्रमांक 1 Cut motion. अनाउन्स करतो. एक अनाउन्स करतो. वळेरी क्रमांक 1 अ, ब, क, ड आणि वळेरी क्रमांक 2 दिल्ल्या संबंधित मागण्या संदर्भात विरोधी पक्षनेते व्ही आलिमाव, आमदार श्री विजय सरदेसाई, कार्लोस आल्वारीज फेरेरा, विरेश बोरकर, बेंझी वेगस आणि क्रूज सिल्वा आणि आपले कपास सुचोवणी मांडच्यो. कट मोशन. Sir, I move cut motions to demand shown in the list circulated. Cut motions to demand number 7, 15, 16, 33, 52, 60 and 72 as per list number 2. So I move cut motions to demand number 17, 22, 23, 26 and 56 as per list number 1. C. Sir, I move cut motions to demand number 2, 14, 17, 29, 56, 61, 67, 7, 16, 33, 52, 60 and 72 as per list number 1 and list number 2. Yes. Tell you. Sir, I move cut motions to demand number 2, 17, 22, 23, 25, 26, 27, 29, 56, 61 and 67 as per list number 1B. कपास सुचोवण्यो सभागृहासमोर आसात. एक काम करात. 145 मिनिट्स आसा न्ही ते ऑपोजिशन सायडीन 45 मिनिटां ऑपोजिशनाची. म्हणजे विरोधी पक्षनेते दोन हे आहात. एक एक वर दोन हे आहे. चालू कर. नाही एक मिनिट. मुख्यमंत्री एक मिनिट. एक मिनिट. 10 मिनिटांनी एकटो सोंपता. नाही एक मिनिट. विरोधी पक्षनेते तुम्ही कोणी तरी एक मॉनिटर करात. 1 hour 45 मिनिट्स म्हाका डिवायड करान दियात. 1 hour 45 minutes. दोन आहे 4 hours जावपा जाय. स्पीकर सर दोन मंत्री आहे कितको आमी ना तशें न्ही. स्पीकर सर रूल आहा रिवायज जेन्ना तूं करता त्या दिसाचे फ्रायडेचे आमी आज हांगा घेतलां. फ्रायडे 1 hour 45 आशिल्लें. आज परते 1 hour 45 आशिल्लें. आमी तुका म्हणना की 1 hour 45 into 2 कर म्हणून. पुणून 1 hour 45चे वयर करचेंच पडटलें.
स्पीकर नाजाल्यार ते सर जावचें ठीक ना. आहे, चालू करा तुम्ही ठरवून दिया ना चालू करा ना डिवाइड नाही नाही एक आमचा सो बेसिकली अडेच वरां कर 5 वरांनी काबार करूया अडेच वरां वरां कर मरे 1 hour 45 minutes स्पीकर सर अडेच वरां कर स्पीकर म्हाका एक और जाय एक काम करा आम्ही मॉनिटर करता अडेच वरां नाही. आमच्या सायडीन तुम्ही एक और नाही ते डिवाइड करून दिवचे ना की अडचण चालू कर जाता अपोजिशन चालू अपोजिशन आले तुम्ही नंबर मारलाय पहिले मायकल येलो आमच्या ॲडिन सर ना मायकल लोबोसी मायकल सर स्पीकर सर ऍटलिस्ट त्यांच्यानी स्टार्ट करपाक जाय कट मोशन त्यांच्यानी घातल्या मायकलान न्ही मायकल दे शुड स्टार्ट येस ऍटलिस्ट कोण तरी एकटो तुमचो पयलीं उलोवपा जाय व्हॉट इज द यू हॅव टू फॉलो दॅट लिस्ट ना रे बाबा तुम्ही कट मोशन घातल्या ऍटलिस्ट एक कट मोशन विरेश. पयलीं उलोवपा जाय कोण उलयता उलयना तुम्ही उलयना ते हा रेन्झी वेगस हा विजय सरदेसाय तुम्ही उलयता ती स्पीकर सर अडेच वरां स्पीकर सर ओपोजिशनाक मेळटली राव रे मदींच उलयता तूं उलय हांव बसता आतां हांव उलयता जाल्यार म्हाका उलोवन दी स्पीकर सर जे तुमचे धामता पळय ते कोण कालचे पयलीचे भुरगे न्ही मायकल लोबो दिगंबर कामत गणेश गांवकार हे कितें हे कालचे पयलीचे न्ही तांणी इतली असेंब्ली काडली खबर आहा उलयात कोण उलयता उलयता स्पीकर उलयत सर आमी विजय सरदेसाय दाखोवंक ना कितें आमकां मागीर जाय म्हणून कंटिन्युअस टायम स्पीकर सर आणि एक आसा मिनिस्टरान आन्सर दिल्या उपरांत परत आनी डिस्कशन चालू ना. करूं नाकात yes. ताजेरूच सोपयात कितें विचारपाचें आहा तें पयलीं विचारात जाल्यार मिनिस्टर आन्सर दिल्या उपरांत परत 15 मिनटां रेन्झी वेगस तुका कितल्यांक घरा वचपाय तुका कितल्यांक घरा घरा वचपाचो प्रश्न ना निदान असेंब्ली जी आहा पळय न्ही आमी 12 पर्यंत आमकां परत फाल्यां येवपा जाय कोण करता मागीर? 12 मिनट आमी करना आमकां येवपा जाय फाल्यां विजय सरदेसाय तुम्ही उलयता ती हांव पयलींच स्पीकर सर हे कितें 5 मिनटां म्हाका कट रेन्झी वेगस कोण उलयना ते कोण तरी काल्लू सर कालूस उलयता एकट्यान उलयात मरे कितें आपल्याक जाय तूं ताका कितें देवयलो मायकलाक मायकल आमचेच सायडी उलोवपाचो काय बरी I'll speak. Honorable Speaker, the first I want to speak is on revenue, demand number 33. First question I want to, first I want to say that this August House had brought a Bhumiputra Adhikarni bill. This was passed by the entire House. There was a lot of opposition to that from the public. And then after that, the government never forwarded this to the governor for his assent or for any decision. If at all there is the government has made a statement that it is under examination of the government of Goa. Last assembly, this was the answer. This assembly, Athaim Parot Sangla, it is under examination. First thing is, if you want to withdraw a bill, the 3 central farm laws were presented back before the parliament and you withdraw kele. If you want to withdraw it, you should place it back before the House. You can't just keep it for so long. If you are taking a decision and you're still thinking on it, why you did not think on this before presenting it in the assembly and getting it passed? You are not going to be thinking of it after you have passed it. You are passed in a big hurry. The second issue which I want to talk is about South Goa Komunidad building. And South Goa Komunidad building, that a request has been made for making repairs. And I've got a reply that an estimate of 2.59 crores is being budgeted for making this expenditure. And the Honorable Chief Minister, I would particularly like to draw your attention to this. The Komunidad building Asati, it's a private building. It does not belong to the government. So there is therefore, and the Komunidads are ready for spending their own money. The Komunidads have budgeted for it. So government funds should not be spent on making these kind of expenditures. You can make that provision for making budget so that it can be utilized by this. Otherwise, what will happen is government will spend the money on a private building. The third aspect is on Derrama. Derrama is under Article 100 of the Code of Comunidades.
South Goa Comunidades has got all those employees being paid by the government, while in North Goa, the employees are not paid by the government of Goa, they are paid by the Comunidades. So when preparing the budget estimates in South Goa, the administrator and the government is not taking into consideration the salaries already being budgeted and being paid directly by the government. Second aspect is, whenever there is a Derama contribution, it is being worked out at the gross. For gross calculation, you have to also look into it that there is a factor that income tax is being deducted. And then income tax, you get a net amount. And if the Comunidades are going to be charged on the net income, on the gross income, it will be very cruel for the Comunidades. The Comunidades were once upon a time getting income from the agriculture. Today they are getting income only from their fixed deposit interest or whatever money has come in from land acquisition. So they really don't have the money to make the payments like this. So I would request that please make sure that there is a proper way of making this Derama calculation for the budget. Because North Goa, as I mentioned, is different from South Goa. So please make a system by which the Comunidades can be taken into account. As far as demand number 17 is concerned and the police, first, I would raise an issue relating to the PSI recruitment scam. At that time, the government accepted that there were 2 unqualified persons. Tenka dog zana PSI and by fraud their names had been put in. And then they were removed from the list. But the question is, how did that error creep up in that list? What action was taken? Because at every level, there was a team of officers who was monitoring each stage. So which stage was the name, these 2 names included? Who was responsible? Whether it was at the level of an SP or of a DYSP or a PI, there was, every level there was a committee. So how did it happen? And what action has been taken? Because if this is a rot which has come in from the system, then we have to take action against that. Second is about the increase of drugs, which is a great concern. In the drugs destruction on 18 July 2023, in part of National Drug Destruction event, 25 kgs of narcotics worth 1.1 crore was destroyed. Charas, Ganja, LSD and MDMA. But just before that, so April एक आमचे ड्रग डिस्पोजल कमिटी आसा गोंयचो. On that day, they disposed 101.933 kgs of narcotics, which is charas, ganja, LSD, cocaine, ecstasy tablets, MDMA powder, heroin, brown sugar and opium. That is of 4 years. The question and the fear is, in such short time, you have got such a large increase in the number of drugs. This cannot happen. My respectful submission, this cannot happen unless there is an involvement of the police in this. It can be from supply to the collection of commission or even the transportation. If you remember, the Honorable Speaker may remember that there was a ketamine drug haul by DRI in Bisholi in 2018. And whilst the government sought to absolve the owner, the belief of the people was, unless you have somebody high. Was there no local intelligence, no local agency raid? It was only required DRI raid. And DRI in Kellotanna, the funny thing was it was called Operation Vitamin Mulole. And that time, Chief Minister, Honorable Shri Manor Parikar stated that show cause notice was issued on the IDC plot holder, why action should not be taken. I hope that this show cause notice has not got a washing machine spin and got dry cleaned. The government may kindly clarify on this what has happened. The next aspect is my plea to the government. Whenever there are promotions are being made ad hoc. Ad hoc should be avoided. Ad hoc should be as a last resort. Make regular promotions because it gives the kind of satisfaction and certainty. In ad hoc promotion, you are neither here nor there. You can be reverted. And when the real time for promotion comes, somebody else may come and get promoted above you. This, once you give a regular promotion, increases the boost and the morale of the police in doing good work.
people, if they don't get, there are police officers who will be eligible to be inducted in IPS. If you give them regular promotion and regular service, तुमकां अजून कितले मिनट लागतले? I will require at least another 15 minutes. 15 minutes. Fine. Now after lunch, otherwise we can continue. After lunch, yeah, I'll continue. After lunch. Yes. Zashna. After lunch. ओके. सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगित करता. Now, I'm cutting short, not very long.